अर्घां तुका देवा बापाक, अर्घां तुका जेजू क्रिस्ताक, अर्घां तुका पवित्र आत्म्याक. म्हजें नांव रिचर्ड डिसोजा. हांव बैकांपाडींतल्यान आयलां. हांव फाटल्या दिसांनी म्हाका बरें नासलें. म्हाका ताप आयिल्लो, कुलकुलो ताप आयिल्लो. हांगासर शेनवारा दिसा हांव रेतीर जावन घरा येताना आमी आमच्या भावाच्या रिक्षार आमी गेल्ले. हांव तेजें नांव अल्वेनो. तो कोटून येता. तेणें आपणयलें आमकां थंय बैकांपाडी सोडलें. रिक्षासान देंवल्या ताक्षणूच म्हाका बसार बसचा पयलींच कुलकुलो ताप सुरू जालो. मागीर घरा म्हजी बायल म्हज्या सांगात आसलें. तें मागीर घरांत व्हरून मागीर ताका म्हाका एजेक आपणयलें. एजेंत एमर्जन्सींत दवरून म्हाका ग्लुकोज कितें तेजें ट्रिटमेंट केलें तेणी. जाल्यार तें हें जावना, तुमी आज घरा वचा, फाल्यां येया म्हणून सांगलें आमकां. आमी घरा गेले. घरा वचून आनी थंय ब्लड टेस्ट करचें म्हूण लायलें. सगळे ब्लड टेस्ट आमी भायर थंयसर सुरत कालो लॅबांत केलें. आनी तेणी म्हणलें तूं आतांच्या आतां तुमी वचून एडमीट जायचे, कित्याक म्हणल्यार डेंगू ताप आनी तुमकां डेंगू तापा निमतीनी तुजें ब्लड शुगर 400 जालां. आनी दुसरें तुका दुसरें कितें हें आसा तें पुरो थंयसर तें पळयतले, तुमी हांगा थंय वचा म्हणून सांगलें. आमी वचून थंय एजेंत भरती जालें. हांव त्या जाल्यार एजेंत भरती जावन थंय आयसीयून दवरलें म्हाका 4-5 दीस. आनी ट्रिटमेंट चालू दवरलें. हांवें आमच्या फादराक सांगलें अशें अशें जालां फादर, डेंगू खंय आनी हें जायना म्हणून. म्हाका सुरू फस्ट सगळें उलयलें, पुरो म्हाका समजावलें, सगळें सांगलें. उपरांत म्हाका म्हजेर मत नाटली. हांव कितें उलयतां कितें करता म्हणून म्हाका समजणी नाटली. कित्याक म्हणल्यार म्हजें सोडियम उणें आसलें आनी दुसरें सगळें कल्चर ब्लड कल्चर सगळें उणें आसलें. देखून म्हाका तें कितें करूं म्हणून कळ्ळें ना. ज्या बायलेक कळ्ळें ना. तेणें मागीर स्पेशल डॉक्टरा कडेन हाडयलें आनी सगळें ट्रिटमेंट सुरू केलें. म्हाका फादरान मिसार अनावन्स केलें की ते रिचीक हुशार ना, तेज्या पासून तुमी मागा म्हणून सांगून. वय भाव भयणीनो, तुमी मागल्यान म्हाका बरेंपण जालें. कित्याक म्हणल्यार मनीस आमी कितें एका काळजान एका मनाचें जावन मागता, ते जाल्यार आमी मागलें तें देव आयकता आनी देव आमकां तें गूण करता. तें म्हाका तें समजलें की म्हाका इतलें सगळें बरें आसलें. हांगा मीस जाल्या उपरांत म्हाका तें बरेंपण जालें. आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळी जालें आमी मागणें करचेंच. आमी चिंता मागणें बेकार येता. आमी मागणें करचें कितें आसा म्हण हांगा आमी मतीन चिंता. तें आमी चिंतून नजो. कित्याक म्हणल्यार आमी सकाळीं हांगाची जेजू थंय एक जाल्ल्या भाव भयणी आमी एकामेकाक कोणाक गरज पडटना आमी मागणें केलें जाल्यार आमचें मागणें जेजू आयकता. कित्याक म्हणल्यार आमी जेजू थंय एक जावन आसा. जेजूच आमचो देव आनी ते जेजून दुसरो देव ना. बापूच पवित्र आत्मा एकूच आमचो देव म्हणून आमी सत म्हणलें. आमी कितें कोणा मागलें कितें मागलें जाल्यार देव आयकता आनी आमच्या गरजान तो पावता. तशें कसो म्हाका तें म्हजें गरज म्हाका थंय आयसीयूंत कळोन आयलें. हांव कितें कितें उलयतालो सारकें उबें रावंक जाय नाटलें, म्हाका बसोंक जाय नाटलें. तेज्या उपरांत म्हाका बरेंपण जालें. बरेंपण जाता मागीर हांवें हे फावटी फादराक फोन केलें. फादरान फोन उखलूना म्हणलें फादर बिजी आसलो दिसता. तेज्या मागीर हांव हे फावटी ताका फादराक सांगता म्हाका बरेंपण लाभलां, बरेंपण जालां, देव बरें करूं म्हणून सांगा म्हणून फोन केल्या जावना. देखून आतां हांव सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक सांगता देव बरें करूं म्हणून सांगून. कित्याक म्हणल्यार फादरान हें केल्ल्यान अनावन्स केल्ल्यान तुमी सगळ्यांनी म्हज्या वचत मागलां. देखून देव तुमकां बरें करूं आनी तुमच्या गरजांक पावो हें म्हजें मागणें जावन आसा. आनी फादराक थँक्यू फादर म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां आखेर करता.